हिंदू संस्कृती प्रमाण श्रावणान सुता पुनवे दिसा रक्षाबंधनाची परब मनयता। ह्या दिसा भयण आपल्या भावाक ओवाळून राखी बांदून आयुष्यभर आपली राखण करपाच्या बंधनात बांदता। रक्षाबंधनाच्या परबेक लागून बाजारात वता ते चलयो आपल्या भावाक राखी बांदपा खातीर दुकानाचेर राखी घेवपाक मग्न दिसतात। बाजारात राखयो घेवपाक गर्दी जाल्ली पळोवंक मेळटा। दिसान दीस जशी जशी फॅशन बदलत चल्ल्या त्या प्रमाण हालीं म्हारगाय वाडत चल्ल्या। पयलीं 10 वा 20 रुपयां मदीं राखी विकत्यो मेळटाल्यो, मात आतां फॅशनी प्रमाण राखयांचो दर वाडत चल्ला। सामान्य मनशाक परवडपा सारकी 10, 20 ते 30 रुपयांच्यो राखी बाजारात विकपाक आसात, जाल्यार बदलत्या फॅशनीच्या राखयांचो दर मात 100, 250 जाल्यार कांय कडेन बाजारांत 650 रुपया दर पळोवंक मेळटा। जाल्यार ल्हान भुरग्यांक आकर्शीत करपाक खासा टॉम एंड जेरी, स्पायडरमॅन अशा वेगवेगळ्या कार्टुनांच्यो राखयो बाजारांत विकपाक आयल्यात। बदलत्या काळांत नव्यो नव्यो कल्पना येत आसा, त्या बरोबर राखयेचें रूप बदलत आसा। मात इतलें आसलें तरी परब भाव भयणां त्याच मोगान आनी त्याच भावनेन मनयतात। ही परब मनोवपा फाटली भावना मात तीच आसा। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली।